तसोच वचपाक जाय, तसो वचपाक जालो असली कॅन्डिडेट आमकां जाय, जो आवाज उठोवपी पार्लमेंटान, जो आवाज उठोवपी आनी आवाज केला तो सारको परफेक्ट करून तो मुखार हाडपी. प्रश्न केले म्हूण जायना, प्रश्न केल्या उपरांत तेजे उत्तरूय मेळपाक जाय आनी कामूय जावपाक जाय. नाजाल्यार थोडे आसात उलयतात डाबा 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 करून, कांय अर्थ ना. हें काम जावपाक जाय अशी कॅन्डिडेट आसा. म्हणून ह्या कॅन्डिडेट तुमी हाडटले आमकां सगळ्यांक, कारण आज गोंयभर आवाज जाल्लो, BJP येतात दोन्ही कॅन्डिडेट, पण आमचो हो कॅन्डिडेट सारको म्हत्वाचो. कारण हांकां आमी आज हे पॉलिटिक्सा भितर घातल्या, ताका मनांतल्यान इच्छा आहा काम करपाची, हांकां आमी घातल्या, पण तें काम करून घेवपाक. मातशी 2 मिनटां रावात कार्यकर्ते भाव भयणी, आमचे आदरणीय मतदार, तुमकां विनवणी 2 मिनटां रावात, 2च मिनटां रावात. एक कार्यावळ आसा ताची तुमकां सूचना दिता, मागीर मिटींग सोंपली. पल्लवीजी तुमी फुडली मिटींगेक पावपाक जाय मातशें बेगीन बेगीन. भारती तिका फुडली मिटींगेक पावपाक जाय बाय. 8 मिटींग सोंपतली. कितली फोटो काडटात गो तुमी आयुश्यभर? राजाकडे घ्या. सर साइड 2 मिनटं. एक मिनिट सर खुबशीं कामां ती बरोबर करपाक शकतात आनी बरे तरेन करपाक शकतात. आनी सगळ्या बायलां भितर तांक आसता, ती घर संवसार चलोवपी आसूं नाजाल्यार ती काम करपी आसूं. सगळीं जाणां आपल्या आपल्या क्षेत्रांत बरे तरेन काम करतात आनी केन्नाच फाटल्यान उरनात, सदांच मुखार आसतात. आनी बरे तरेन प्रामाणीक रितीन मन लावन काम करतात, जबाबदारीन काम करतात आनी तांचे मदीं सदांच आत्मविश्वास आसता. आनी इच्छा शक्ती सामकी आमची बरी आसपाक जाय, जाल्यार आमकां सदांच यश मेळटा. आनी बरे तरेन सामके फटाफट निर्णय घेवपाचे आमी करपाक जाय, तातूंतच आमकां यश मेळटलें. आनी आशावाद आसपाक जाय, सदां ऑप्टिमिस्टीक आसपाक जाय, केन्नाच नेगेटीव आसपाक जायना. मागीर आमकां सदांच आमचे बरे तरेन आमचें सगळें बरे भशेन काम जातलें. 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमचो पाठिंबो आसतलो म्हणून, आनी तुमचें मोलादीक मत मेळटलें म्हणून अशी म्हजी मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक मागणी. आनी हांव एक आश्वासन तुमकां दिवपाक सोदतां की हांव निवडून येतरी दक्षिण गोंयाक हांव एक कार्यालय डेफिनेटली एक ओपन करतलें तुमच्या सगळ्यां खातीर. आनी जे कितें दक्षिण गोंयाचे जे कितें कितें इम्पॉर्टंट कितें प्रोजेक्ट आसा ते हांव MPLAD स्किमांतल्यान हाडपाक पूर्ण तरेन प्रयत्न करतलें. हो म्हजो तुमकां आश्वासन. आनी जितले पळय गव्हर्मेंट स्किम्स आसा ते आनी सेंट्रल स्किम्स सगळे तुमकां आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा. जय गोंय जय भारत और एक बार मोदी सरकार, फिर एक बार मोदी सरकार. धन्यवाद. मोठ्या संख्येन उपस्थित असले आमचे कार्यकर्ते भाव भयणी, आमचे वोटर्स. कंटिन्युअस आमी 5-6 दीस जाले आघाडी इस्टेट हांगा आमच्या दक्षिण गोंयच्या भारतीय जनता पार्टीच्या खासदार इलेक्शनाच्या आमचे कॅन्डिडेट पल्लवी देपोचे ही मिटींग हांगा आयोजीत केल्या. आनी ह्या मिटिंगेक आमचे बरोबर आसा कॅन्डिडेट पल्लवी देपो. ताणें आज सकाळी फॉर्म भरला. आमचो तुमचो सगळ्यांचो लाडको माजी आमदार बाब दामोदर नायक, आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर माजी पेडणेचो आमदार बाबू आसगांवकार, आमचो कावन्सिलर बाब सदानंद, कावन्सिलर बाय श्वेता, कावन्सिलर बाय मिलाग्रीन, कावन्सिलर बाय कामील, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आनी इश्ट बाब दिलीप, असोसिएशनाचो अध्यक्ष निशांत मोरेकार आनी हांगा हजर आशिल्ले म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणी. बाबू आसगांवकारान तुमकां कॅन्डिडेटाचे बद्दल म्हायती सांगली आनी कॅन्डिडेटाचे पयलीं सुरवातेक कोण कितें उलयताले, भायले कॅन्डिडेट हाडला आनी कितें हाडलां कांय खबर ना. ऑटोमॅटिकली आज ते सगळो प्रश्न फाटल्यान पडलो. बाबून तुमकां डिटेल सांगलें. दामू नायकान तुमकां सांगलें की नरेंद्र मोदीचे गेल्ले 10 वर्सांत ज्या क्षेत्रांत ताजें कॉन्ट्रिब्युशन जालां तेंय तुमकां म्हायती दिली. एक लक्षांत दवरा की ही निवडणूक आसा ही देशाची निवडणूक आसा, अत्यंत म्हत्वाची निवडणूक. ही निवडणूक देशाचें भवितव्य ठरयता, गोंयचें भवितव्य ठरयना. ही निवडणूक आमचे मतदारसंघ म्हणजे आमदार निवडपा न्ही, कावन्सिलर निवडपा न्ही, पंचायतीचे सरपंच किंवा पंच निवडपाक न्ही, जाल्यार ही निवडणूक ठरयता हो देश
मुखार खंयच्या डायरेक्शनान वता, ह्या देशाची उदरगत खंयच्या डायरेक्शनान जातली. जें स्वप्न मोदीन 10 वर्सांत पळयलां की हो देश जगात सुपर पावर जावचो सामको. म्हणजे आज आमी आज 5व्या नंबराचेर आसा, आमची इकॉनॉमी 5व्या नंबराचेर आसा. कदाचित 1-2 वर्सांनी ती 3ऱ्या नंबराचेर पावतली, प्रधानमंत्री परत प्रायम मिनिस्टर जाता तेन्ना. पूण ताजें स्वप्न कितें आसा? ताजें स्वप्न आसा की 2047 पर्यंत भारत टार्गेट. म्हणजे आमचें लक्ष कितें? आमचें लक्ष प्रधानमंत्रीची खुर्ची. आमचें लक्ष नरेंद्र मोदीक त्या कदेलाचेर बसोवप. हांव उदाहरण दिता की महाभारतांत कौरव 100 आनी पांडव कितले? 5. श्रीनिवास धेंपो आनी मागीर ऑफिशियली नॉमिनेशन फायल करतकीर जर पयली जर मिटींग जर खंय जाल्यार दामबाबाच्या जाग्यार ती फातोर्डा मतदारसंघात जाल्या. आनी ही आतां आमची 4थी बैठक, कोपरा बैठक. आनी ह्या बैठकीक आसा आमचे समजे यंग उच्च शिक्षीत असे कॅन्डिडेट बाय पल्लवी श्रीनिवास धेंपो, आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करपी गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री श्री दिगंबरजी कामत, माजी उपमुख्यमंत्री आणि पेडणेची बुलंद तोफ जळगांवकर, उपनगराध्यक्ष बबिता, आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष मनोहर बोरकार, सदानंद नायक काउन्सिलर, आमचे श्वेता लोटलीकर, मिलाग्रीन गोमस्टायस, कामिल बारेट, दिलीप गोडेकर हांगसरले सगळे. आनी तुमी सगळे माता बंधू भगिनी, पयलीं म्हटल्यार 7 तारखेक इलेक्शन आसा आनी 7 तारखेच्या इलेक्शनाक आमकां नरेंद्र मोदीजीन दिल्लो कॅन्डिडेट आनी तो म्हटल्यार बाय आमचे पल्लवी श्रीनिवास धेंपो हाका आमकां निवडून हाडपाक जाय. खरें म्हळ्यार नरेंद्र मोदीचें एक स्वप्न आसा. 2014 पासून 2024 ही फाटली 10 वर्सां एक स्वप्न घेवन ते जगतात आनी ते स्वप्न पुराय करपाक प्रयत्न करतात. गोंय भारत स्वतंत्र जाल्यार 75 वर्सां जालीं आनी गोंय स्वतंत्र जाल्यार 60 वर्सां जालीं काँग्रेसचें राज्य आशिल्लें. आनी ह्या काँग्रेसच्या 60 वर्सांत आमी अनेकदा वेळार फक्त एक मंत्र आयकला, बायलांचें सशक्तीकरण, बायलांनी मुखार सरपाक जाय, नारी शक्ती मुखार सरपाक जाय, बायलां अशी मुखार सरपाक जाय अशें म्हणून. पण हें फक्त आमी हें आयकलां, ही फक्त भाशणां आयकल्या. पण वस्तुस्थिती कितें आसा? वस्तुस्थिती बायलां खातीर रांदा